आज हांव तुमकां म्हगेलो डेली रुटीन दाखयता रांदपाचो जो आख्खे फूल रांदपा ब्लॉग. सो वेलकम टू बेबीज वंडरलँड आनी हांव अजय फर्नांदीस आनी आमगे आतां स्टार्ट करुया. सो मॉर्निंग कितें कोता, इवनींग आनी आफ्टरनून रांदीत तें सगळें हांव तुमकां दाखयता. सो म्हाका व्हिडिओ मातशें लायक करात, फुल्ली चोये आनी सबस्क्रायब करात म्हाका प्लीज. मॉर्निंग ब्रेकफास्टाक तांतें वो ब्रेड आनी नाल्यार च्या वाचता आनी मगे बेबी दिसान दीस डिफरंट आसता. एक दीस हांवें ताका स्क्रम्बल एग केलो जाल्यार एक दीस मागीर ताका बॉयल उकडो तांत दिता, ना जाल्यार मागीर ताका सँडवीच आसताय, टोस्ट आसता, मागीर पॉरीज कोता, मुसले दिता सकाळीं फुडें, बटर जॅम आनी ब्रेड दिता. सो ताका वरायटी आसताय आनी विथ च्या नाल्यार दूद. सो तें हात त्या प्रमाणे तें कितें लायक जाता तें. सो हें आतां स्क्रम्बल एग हांवें कोला. पयलीं बटर घालपाचो, मागीर तांत घालपाचें, मागीर थोडेंशें दूद आनी मागीर सॉल्ट एड करपाचें आनी तुवें मिक्स करपाचें. तें मिक्स करून जालें म्हणल्यार एक 5-10 मिनिट्स मातशें बॉयल जावपा लागून तें मिक्स करीत रावपाचें आनी मागीर तें रेडी जालें. सो आमगे हो मॉर्निंग ब्रेकफास्ट जाला आतां. आनी आतां आमगे शीताचें, आमी शीत फकत उकडेलें जेताय आनी खंयचें एड जेयनाय. सो हें शिता हरकोतून तांदूळ घालपाचें, तें शिता रोटीन आमगेलो. आनी मागीर आमकां आतां शिता बराबर आमगे सगळें आनी प्राद आसताय ते सगळे म्हळ्यार डिशीज आसताय ते सेपरेट. सो ही फर्स्ट चटणी हांवें रेडी करून दवरल्या, कित्याक मॉर्निंग ब्रेकफास्टाक चटणी विथ बटर हायली जाल्यार बरो जाता. सो तीय बीन एक बरा करून दवरता. आनी हांवें तुमची रेसिपी सेपरेट घायलो आहा, ती म्हगे मातशें वॉच कराय फुल्ली आनी म्हाका लायक आनी सबस्क्रायब कराय. पयलीं कांदो सोते करपाचो मातशें ब्रावन जाता म्हळ्यार पसून आनी मागीर तो थिंगाक मिक्सरा हितून एड करपाचो. मिक्सरा पयलीं 2 चिली सगळें सांगिल्ले ते भाशेन सोय, मागीर तुगेलें कोथमीर, मागीर जिरें एड करपाचें, हळदीचो, लसूण, सॉल्ट, शुगर, आमसाण थोडीशी, उदक घालून तें मिक्सराक मारपाचें. तें जालें म्हणटरी मागीर पयलीं बटर एड करपाचो. बटर मेल्ट जालें म्हणटरी चटणी एड करपाची आनी एक 10 मिनट अशें दवरपाच्यो. 10 हरकोता ते प्रमाण शिजोवन मातशें दाट करपाची. ती रेडी जातली. सो आतां सेकेंड डीश आमगेली बटाट्या भाजी. सगळे घडये जाणाय आसतली बटाट्या भाजी करपाक, पूण हांव म्हगे भयणीगे फेवरेट ही, पूण आमी आज करया म्हणली. सो बटाट पयलीं क्लीन करून कट करून एक बावलां घालून दवरपाचें सेपरेट. कांदो होंडा मारपाचो तेल घालून, थोडेशें जीरें एड करपाचें, तो मातशें गोल्डन ब्रावन जालें म्हणटरी तुवें बटाट एड करपाचें. आनी थोडेशें उदक एड करपाचें आनी धांपून दवरपाचें बॉयल जावपाक.
उदक सुकोल म्हणटरी तितू चिली आनी थोडोसो हळदीचो आनी तुका मिरसांगे पीठ घालपाचो आनी तुवें सॉल्ट चॅक करपाचें तुका आनी जाय जाल्यार आनी एड करपाचें. सो बटाट्या भाजी रेडी जाली. सेकेंड आमट तीख शेवट्यांचें कसलें नुस्त्या तुवें आमट तीख करपा जाता पूण हांवें शेवट्यां हें केलां. सो मिरसांग्यो कश्मिरी, जिरें, कालाफुरां, मिरयां कोणां, जिंजर, हळदी पिठो, तिकी आनी लसूण एड करपाची ती हांवें मागीर एड केल्या. जाय जाल्यार तुज्यान शुगरूय एड करपा जाता, ऑनियनूय एड करपा जाता. विनिगर घालून आटपाचें. कांदो पयलीं होण्णां दवरपाचो, कांदो बारीक चॉप करपाचो जेश कोन आमलेटीक चॉप कोताय तेश कोन बारीक सारको. गोल्डन ब्रावन जालें म्हणटरी पयलीं आळें एड करपाचें, तें मातशें शिजोवपाचें, भाजपाचें. नुस्तें एड करपाचें आनी धांपून दवरपाचें मातशें बॉयल जावपा. सो एक वाटेन तें रेडी जालें. आनी आतां एक सायडीन चिकन हांवें जिंजर गार्लीक लायन, मीठ लायन आनी रेड कलर फूड कलर लायन भाजपाक घायलां. तशें नुस्त्याय बी भाजपाचें शेवटेच. सो तें रेडी जाता. जालें ऑलमोस्ट. एक टर्न कोल म्हणटरी मातशें 10 मिनट्स दवरपाचें, स्लो हेचेर दवरपाचें. सो आमगेलें आतां हें जेवणाचें सगळे प्रात आनी डिशीज आमगे जाल्यो सो रेडी. आजचो इवनींग स्नॅक्स आमगेलें. एक टायम हांव पास्ता कोता नाल्यार शेवयो, तें कितें जाय त्या प्रमाण तिजान नाल्यार सोप. सो आज हांवें शेवयो केल्याय दुदाच्यो, त्यो हांव रेसिपी तुमकां दाखयता आतां. फर्स्ट तेल एड करपाचें, तेलार आमी शेवयो घालपाच्यो, त्यो मातशें रोस्टेड करपाच्यो कित्याक रोस्ट नाय